पवित्रात्म्या वंदिता तुका त्रिएक देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मुझ्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो पुण्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सांगपार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. महिमा देवाक मुनसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप करताय. आमची काकुळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. इदोलीन डिकुनाच्या आत्म्याक मीस दिलें आसा. पिटर डिकुना ह्या आत्म्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासत ह्या येव क्रिस्ता वेळार आमी मागया. तशेंच आज पवित्र सभा भोव पवित्र तत्वेची दबाजीक परब आचरण करता. ह्या त्रिंदादीच्या मोगान जिवच्याक आमकां जाय आसली कृपा ह्या येव क्रिस्ता वेळार आमी जोडून घेवया. देवा आमच्या बापा, तुज्या अखंडीत जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या साश्णीक शब्दाक आनी पवित्र करणारा आत्म्यांक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गूट मनशाक उगडापो केलोय. खरो भावार तुवें आमकां उच्चारूंक दिलोय. देखून साश्णीक त्रित्वीचो प्रताप आमी गायता आनी ताच्या सक्तीच्या परजळीत करण्यांनी तिचे एकपण वळखून तुमकां ते गाय जाणांक त्रिएक देवाक खालतेपणी आमी प्रणिपात करता. सगळ्या काळजान तुमची महिमा वाखणता आनी ही आमची भजन तुमकां मानवो म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणे मोयचे पत्राच्यो 2 पळयो हाती घेवन सिनाय पर्वताचेर चडलो. सर्वेस्पर एका कुपांतल्यान सकला देंवून ताच्या बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वेस्पर म्हणलें नांव परगटलें. सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो
आनी उद्गारलो. सर्वेस्पर सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी इस्वासान भरलोलो. मोइजे तक्षण धरणी सरपडलो आनी ताणें आराधन केलें. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, हांव तुका मानवला जाल्यार दया करून आमच्या संगाता ये. वय हो लोक दारूण काळजाचो, पूण आमच्यो चुकी आनी अपराधी बोगसी, आनी आमकां तुजें दायज करून स्विकार कर. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं आमच्या पुर्वजांच्या देवा, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजें महिमेवंत पवित्र नांव, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या महिमेच्या मंदिरांत, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राज्याच्या सिंहासनार, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं समदिराची गुंडाय मेजतल्या आनी केरुबां वयर बसल्या, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं अंतराळार बसल्या, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. साम पावलून कोरिंतकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां विदाय म्हणटा, संपूर्णकाय जोडूंक वावुरा. म्हज्या उल्याक पाळो दिया, एक मनाचे जाया, समाधान सोदा. तवळ मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. पवित्र उम्यान एकामेकाक नमान करा. समेस्त भक्त तुमकां नमान धाडटात. सोम्या जेजूची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हालेलू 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 हालेलुया. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो आसा, जो आसतलो आनी जो आसतलो त्या देवाक. हालेलू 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका ए सौम्या. जेजून निकोदेमाक म्हळें, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ताका साश्टीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताचे मारिफत संवसाराची सडवण जावच्याक. पुताक सतमंतल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत मनिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मनिना. ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेला. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाक्यांनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज पवित्र सभा भोव पवित्र तितवीची दबाची परब त्रिंदा दिसी
ही दबाजीक परब आचरण करता. आमच्या देवाची परब हे पेस्त आमी आचरण करना आसाव. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो त्रिंदाद एका कुटुंबांची येतात. तांचे थंय तो मोग आसा आनी असले कुटुंबांच्या आयचे पेस्त आमकां हर एकल्यांक आपोवणें दिवन आसा. मोगाच्यान जेन्ना आमच्या पविस्तना वेळार ही त्रिंदादीची मोर आमचेर मारली आसा, हर एकल्यांक ह्या त्रिंदादी थंय एकवटलें आसा आमच्या पविस्तानाद्वारे. हांव तुका हर एकल्याचें नांव काड, संतोष, उल्हास, जुलियस और हर एकल्याचें नांव काडून ह्या त्रिंदादींत आमकां एकवटलें आसा. हांव तुका पविस्तान दितां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी. मोगाच्यान आमी हर एकले आमचे मागणें करता आसतना बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे त्रिंदादीक उलो मारून आमी हे आमचे मागणें सुरू करता. कित्या खातीर? तो जावन आसा जिवन देव, मेल्यांचो देव न्हय, जिवन देव. आमच्या चरित्रेंत रावसो देव, आमची चरित्रां चलयचो तो देव जावन आसा. तर मोगाच्यान आयची वाचपां आमकां कुमक करनासात. देव आमचे तावन पयस ना. देव आमचे तावन पयस ना. देव आमचो देव आमच्या संगाता चलता, आमच्या संगाता रावता. आमचो देव एक राक्षस न्हय, वो आमच्या तावन आमची खंत नासलो देव न्हय. हो आमचो देव आमच्या संगाता आसा. आमचो देव जावन आसा मोग. देव बाप जावन आसा मोग, देव पूत जावन आसा मोग आनी देव पवित्र आत्मो जावन आसा मोग. मोगाचें कुटुंब, त्या खातीर देव जावन आसा मोग. ही मोगाची कुटुंबां बांदच्याक आयचे पेस्त आमकां आपोवणें दिवन आसा. आयच्या वाचपान, पयल्या वाचपान आमी पळयलें आसा देव जावन आसा मोग. देव आमच्या संबंदांत वाडूंक आशेता. संबंद आमकां तो दिवन आसा. देव आमचे संगाता आसा. आयचें वाचप आयकुनचें ताचें बॅकग्रावंड आमी थोडे फाटल्यान गेल्यार आमकां दिसून येता. हें वाचप आयकुनचें पयलें इस्रायल पर्शेन एक गंभीर रितीचें पातक केलें. एक गंभीर रितीचें पातक केलें. जेन्ना मोइजे देवा सरसी गेलो, ह्या पर्वतार गेलो आनी थंय तो आसलो. मोइजेचें हाजीरपण तांकां दिसूंक ना. मोइजे नासलो. आनी कितें केलें तेणी आरोना कडेन, आमकां दिसचो देव कंदी, आमकां चलोवच्यो एक देव कंदी, आमी पळोवंक जाय त्या देवाक. आनी ताणें कितें केलें? हे लोक हट्टी जावन आसले, बलात्कार करतले. आरोनान कितें केलें? सगल्या लोकांचें भांगार घेतलें आनी एक भांगाराचें वासरू केलें आनी ताच्या मुखार ताणें आराधन केलें. आनी मोइजे देवाचे 10 उपादेश जे आमचें जिवीत मुंदरयता, आमकां एक गायडलायन्स, आमचें जिविताची संपूर्ण कथा बरोवन आसले हे 10 उपादेश मोइजे घेवन येता आसतना पळयता हे लोक चंचल काळजाचे, हट्टी काळजाचे, धारूण काळजाचे, देवाच्या मोगांतल्यान ते पयस आसात. देव तांचे संगात आसलो. तांणी एक ह्या भांगाराचें वासरू केलें आसा, ह्या मुर्ती केल्या आसा आनी ताच्या मुखार आराधन करते आसात. आनी हे पळयलो मोइजे रागार पेटता आनी ते पळयत उडयता आनी ते वासरू भस्म जावन येता. परत मोइजे दोंगरार वेता. कित्याक? देव जावन आसा काकुळतीच्यो सागूर. आज आमी आयकल्लें देव आपणाकच उगडापें करता. हंता हंतांनी देव आपणाकच उगडापें करता. तो जावन आसा आमचो देव. आनी आयज वाचपांत आमी आयकल्लें आसा सर्वेस्पोर मुळ्ळें
नांव परगटलें सर्वेस्परान आपलें नांव परगटलें आनी कसलो तो देव जावन आसा कसलो तो देव जावन आसा सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव रागार जावं सवकास मोगान आनी विस्वासान बरलोलो तो देव हो जावन आसा आमचो देव रागार जावंक सवकास मोगान भरपूर काकुळतीच्यो सागोर ही सगळीं आमकां कितें दाखयतात देव कितें जावन आसा देव आमच्या संबंदांत वाडोवंक आशेता आमी देवाच्या संबंदांत वाडोवंक तो आमकां आपुणें दिता मोगाच्या न्हू देव जावन आसा मोगाळ देव रागार जावच्याक सवकास विस्वासीपण आयच्या दिसाक देव आमचे लागीं विचारनासा हे म्हजें बोगसाणें म्हजो मोग म्हजें विस्वासीपण तुज्या जिवितांत तुवें वैयक्तीक रितीन तुवें अनुभव केले आसा वो सोमया देवा देवा म्हूण तूं कितलो उलो मारनासा खाली वंटाची स्तुती करनासा वो देवाचें बोगसाणें जेन्ना हांव ह्या मोगांतावन पयस गेले तेन्ना हो देव म्हाका परत सोदून आयलो आसा हें तुवें तुज्या जिवितांत अनुभव केलें आसा हे आयच्या दिसाक आमी विचारचें गरजेचें जावन आसा कित्याक देवान आपलें मुखामळ आपल्या पुता मुखांत ह्या संवसाराक परगट केल्लें आसा जेन्ना मोयजेन देवा कडेन विचारलें मुखामळ तुजें दाखय आनी देवान ताका ताचें मुखामळ दाखोवंक ना पूण देवान ताका ताची फाट दाखयली हें कितें दाखयता मोगाच्या भाव भयणू फाट जावन आसा गुर्त खांद जावन आसा गुर्त देवाचें बोगसाणें देवाचें काकुळत तें दाखयलें आसा देव जावन आसा पवित्र देवाचें मुखामळ इतलें परजळीत जावन आसा मोयजेक पळोवंक जावना देव जावन आसा पवित्र त्या खातीर देवान आमकां ताची काकूळ दाखयली आसा ताचो मोग दाखयलो आसा आनी संपूर्ण रितीन हो मोग खंय आमी पळयता जेजू क्रिस्ता थंय हो त्रिंदा दिसो बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ही सांगाता जीवन आसलेली कुटुंब आनी हो त्रिंदा दिसो मोग चाकल्लो दुसरो जण हो मोग ह्या संवसारांत घेवन येता आमकां दिवचे खातीर देवाचें मुखामळ दाखोवचे खातीर हो देव जेजू क्रिस्त आमच्या संगाता रावता आनी कितें केलें आसा जेजू क्रिस्तान संपूर्ण तरान ह्यो मोग आमकां दाखयले आसा देवाची काकूळ दाखयली आसा हो जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता आसा देव इमानुएल आमी हॉस्पिटलांत गेल्यार कितें करता चीट काडूंक जाय वेट करूंक जाय अपॉयंटमेंट घेवंक जाय पूण आमचो देव तशें न्ही सदांच 24 hours/7 आमच्या सांगाता आसा आमची चरित्रा चलयतलो तो देव जावन आसा आनी जेजू क्रिस्तान कितें केलां पवित्र आत्मो आमकां बासयलो आसा हांव तुमकां अनाथा बरी सोडनसना हांव तुमकां मजतदार पाठयतां आनी पवित्र आत्मो आमकां दिल्लो आसा आमचो देव एक जावन आसा मोगाच्या न्हू आयचें हें फेस्त आचरण करता आसतना देव आमकां दाखोवन आसा तेंच आमी दुसऱ्या वाचपांत पयलें आयकल्लें आसा जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसूं देवाचो मोग पवित्र आत्मेचो एकवट आनी जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसूं कृपा देवाचो मोग आनी एकवट आमच्या कुटुंबांत आसच्याक असलीं कुटुंबां आमचे थंय बांदच्याक आमकां आपुणें दिवन आसा मोगाच्या न्हू देवान आमकां एकूच फावटी सगळें उगडापें करूंक ना पवित्र सभा आमकां शिकयता देवान हंतांनी आमकां उगडापें केल्लें आसा आमी जेजू क्रिस्ताचें जननाची परब आचरण केलें आसा क्रिसमस देव ह्या संवसारांत येता आनी मरयेच्या ह्या उदरीत तो जल्म घेता आनी तें गवळ्यांक तें उगडापें जाता आनी ते धांवाधांवी वयतात मरयेक झुजेक आनी जेजू क्रिस्ताक थंय पळयतात गोट्यान ते पळयतात तोच दीस प्राचिताच्या काळार आमी पळयलें आसा देव आपणाकच उगडापें करता जेजू क्रिस्त ह्या कश्टांत तो रिगता मरणांत तो रिगता जरबांदाचे मार खाता कुर्सार ताका जोडतात पूण
तिसऱ्या दिसाक जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाता. जायते लोक ह्या संवसारांत आयिल्ले, जायत्या लोकांनी राजवटकी चलयलेली ह्या संवसारांत, पूण कोणी ह्या फोंडांत जीवन जाल्लो कोणी येवंक ना. जेजू क्रिस्त ह्या फोंडांत भायर येता, पुनर्जीवन जाता, आनी तोच जेजू क्रिस्त सर्गार तो वेता आनी आमकां हो मजतदार तो दिता, पवित्र आत्मा आमकां दिता. गेल्या त्या वराक आमी हें पेस्त आचरण केल्लें आसा. हो देव आमकां हंता हंतांनी उगडापें करता. हो देव आमचे संगत आसा. तर मोगाच्या भाव भयणो, हो देव जावन आसा एक. हांची कामां वेगवेगळीं जावन आसात, कामां वेगवेगळीं जावन आसात. एक सबस्टन्स म्हणटा आमी तें एक जावन आसा, मोग जावन आसा, पूण तांची कामां वेगवेगळीं जावन आसात. बापाचें काम हो संवसार रचचें, सगळें रचन करचें. पुताचें काम सडवण दिवची, संवसाराची सडवण करची, आमची सडवण करची. आनी पवित्र आत्मेचें काम जावन आसा आमकां नितळ करचें, आमकां नितळ करचें, आमकां पवित्रपणान जिवच्या कुमक करचें. हो पवित्र आत्मो आमकां बसयलो आसा. हो पवित्र आत्मो आमकां हर एक दीस आमकां बापा म्हूण उलो करच्याक आनी जेजू क्रिस्ताचे हे वाटेन चलच्याक आमकां हर एक दीस कुमक करता. तर मोगाच्या न्हू, आयचें हें पेस्त आमी सारांश जावन आसा देव जावन आसा मोग, आनी मोगाची कुटुंबां आमच्या थंय बांदच्याक आपयता. कित्याक आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्लें आसा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसाराक पासत दिलो. आनी पुतान कितें केलें आसा, संपूर्ण तरान ताणें आमकांच मोडून दिल्लो आसा, पवित्र सभे खातीर मोडून दिलो आसा. कशें बाप ह्या संवसाराक संपूर्ण तरान डोनेट करता, दिता, आनी पुती तशीच करता, संपूर्ण तरान आमचे सडवणे पासून दिता आनी पवित्र आत्मा आमकां दिता. तर मोगाच्या न्हू, ह्या पेस्ताच्या दिसाक भाग्यवंत कुटुंबां बांदच्याक, हे त्रिंदादीचें जिवीत जिवच्याक जायसली कृपा ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. आमेन. समेस्त उबे रावून आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उच्चारया. सतमंतान देवा, सर्वपदवीदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभवलो, अंकुर मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताम जिव्या आनी मेल्यांची मनसिबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोक्षाने, कुडीचें जीवनपण, सस्तनाचें जिवीत. आमेन. आमचो गरजो आमच्या बापा थंय आतां आमी उच्चारया. मागया आमी पवित्र सभे पासत. मागया आमी राजकीय फुडाऱ्यां पासत. मागया आमी सर पिडेस्त भावा भयणी पासत, आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तां पासत, प्रायवंतां पासत, ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं बली जाल्ल्या सर कुटुंबां पासत आमी मागया. मागया आमी आमच्याच कुटुंबां पासत, आमच्या वैयक्तीक इराद्यां पासत. भोव मोगाळा बापा, तूं जावन आसाय मोग, तुज्या परजेन मोगान उच्चारलेली मागणी तूं स्विकार कर आनी तुज्या कुशे प्रमाणे ती आमकां फावो करून मागता त्याच तुज्या पुता मारिपत. आमेन. एकच कवड, एकच सोंडो, एकच सोमी सर्वांचो, एकच कात सोम्यांक भेटोवचे. आमी पण वेगळे वेगळे एक जावन
एकच मुर्लो एकच सोमी सर्वांचो एकच काल सोम्यांक भेटोवची आमी पूण वेगळी वेगळी एक जावन जाता सगळी करता सोम्याची एकटी कूड. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे आदलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वीचें नांव उसारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां ओपल्लें बलिदान जावन निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुताक आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव, एकलोच सर्वेस्पर म्हूण तुमी एकच देव आसता, एकच जण न्हय. बगर एकाच देवसैबाचे तेग जण तुवें उगडापो करूंक दाखयलेलो हो तुजो महिमेचो गूट आमी थीर भावार्थान सतमंता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासल्ली महिमा खालतेपणी वळखता. खऱ्या आनी सासणाच्या देवा, हे एकल्या जणाचो विशेष गूण आनी तेगांयचें एकच सैम आनी समा सारकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता. हीच महिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गींचे दळबार एकाच ताळयान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक आमी आत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता.
आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा क्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरणे इदोलनांची काकुळत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्राना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरी देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनिस्कळपती, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतलेंक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं चेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिनवासी मन म्हजे उदकार सोबाडू भला व्हडा आनंदा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा आमच्या बापा, ह्या दाबाजीक परबे दिसा
तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमच्या त्रिएक देवाक भावार्थान प्रणिपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान अदीक अदीक आमकां भर आनी तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक संपूर्ण काय एक कर. ह्या परी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी सर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वीचें निरंतरी दिनवासनी आनी वाखाणणी जावं म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आमी प्रतिरूप ब्रिंदादीचे संवसारांत येवजन ताच्या मोगाचे